हांगा एक ई कॉमर्स प्लॅटफॉर्मार जे आयटम विकतात ते आमी येयल्ले इन्स्पेक्शन करपाक. इन्स्पेक्शन केले उपरांत आमकां हांगा थोडे आयटम सापडले, तेजेर month and year of manufacture नाशिल्ले आनी name and complete address of the person or the office in case of consumer complaint ते सगळे नाशिल्ले. डिफरंट आयटम आमी सीज केल्ले आसा: coffee maker, vacuum cleaner, body massager, umbrella, garments, bedsheets. कितलो कॉस्ट जातलो तेंचो? अदमास एक 1.5 लाख. खंयची एरिया ही? कितें म्हणटा? हे बेनावली. बेनावली. हो हो स्विगी इन्स्टामार्ट आसा. हो बेसिकली ई कॉमर्स प्लॅटफॉर्माचेर जे आयटम विकता तेजेर name and complete address of manufacturer, packer आनी इम्पोर्टर आसपाक जाय. Number two, month and year of manufacture आसपाक जाय. थर्ड, नेट क्वॉन्टिटी आसपाक जाय. Fourth, in case of imported package, country of origin आसपाक जाय. मॅक्झिमम रिटेल प्रायस आसपाक जाय, युनिट सेल प्रायस आसपाक जाय आनी very important, name and complete address of the person or the office who or which can be contacted in case of consumer complaint. हे सगळे मॅन्डेटरी डिक्लेरेशन आसपाक जाय, whether it is e commerce platform आसूं नाल्यार रिटेल आउटलेट आसूं. हे सगळे कंज्युमरान नोट डावन करून घेवपाक जाय. तुम्ही केन्ना ई कॉमर्स प्लॅटफॉर्माचेर जे आयटम ऑर्डर करता आनी सांगिल्ले ते सगळे डिक्लेरेशन आसपाक जाय. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो, गोंयकारा खातीर.